आतां आमकां सरान दिला एश्युरन्स दिला की रिप्रेजेंटेशन जे आमी दिल्ले पळय ते CMाक रिप्रेजेंटेशन करतले सरान दाखय म्हटलं आपल्याक पयलीं आनी सो ते मागीर आमी प्रोड्यूस करतले सगळे जाण अशें विलेजर्स जे हांगा येयला पळय ते CMा कडेन वयतले आमी. तुम्ही सॅटिस्फाईड आसा हे मिटिंगेन? या आमी सॅटिस्फाय आहा आतां सद्या. बट काय आहा आतां फुडें आमी कोर्टान वयचे पडले जाल्यार कोर्टानूय वयतले. जर काय 17(2) च्या अंडर कोर्टानसूनय करिना ते जाल्यार मागीर फुडें आमकां प्रोटेस्ट करचो पडलो, ऑल गोवा लेवल पासून प्रोटेस्ट करचो पडलो तेवूय करतले आमी. बट आमच्या विलेजीन जे आहा पळय 2100 पोमुरपा आमी आतां 1 वर्स जालें झगडटा ओलावली, ह्या पोमुरपा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी करपाक दिवचे ना. ओके, तुमकां जाय जाल्यार तूं विश्वजीत राण्याक वचून तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन डिस्ट्रॉय करता, कितें करता तें करूनी म्हणटा. बट आमच्या हितून नाका, कित्याक आमचें इम्पॉर्टन्स कितें आहा पळय आमच्या विलेजीचें तें आमकां खबर आहा. आमचे बाय आहा, कितें झरी आहा, देवस्थान आहा, कितें आहा पळय तें आमकां खबर आहा. तशेंच सरान आतां सांगलां पळय की अशें ग्रामसभेक जे लोकांनी डिसिजन घेवपाचें आहा पळय वा हें जें सांगलां पळय तें एक्चुली तेजेर आमी फूल हें म्हणटा सपोर्टाक आहा आनी फुडें जावपाक जाय. कित्याक ग्रामसभेन जे लोक येता पळय ते गांवचे लोक आसता आनी गांवच्या लोकांक खबर आहा कितें कितें इम्पॉर्टन्स आहा गांवांत, कितें आहा पळय तें, कितें डेव्हलपमेंट करच्या पयलीं कितें डिस्ट्रॅक्शन जातले, जावं ते उदकाचे फॅसिलिटीज आमकां मेळटा, उदक मेळटा, अंडरग्रावंड वॉटर आहा पळय ते स्टॉप जावंक शकता, बायो आहा त्यो सिवेजा खातीर वेल्स पोल्यूट जावंक शकता. सो हे सगळें आमी आमकां खबर आसता, बायोडायवर्सिटी आसता, तांकां इनवॉल्वमेंट करून सगळें आमी वांगडा मेळोन एक प्लॅन करूंक शकता आनी तो मागीर आमी प्रोड्यूस करूंक शकता आनी तेन्ना रिजनल प्लॅनाक ते अटॅच करूंक शकता की अशें आहा विलेजीन डिमांड केल्लो आहा. सो विलेज लेवल आमी प्लॅनिंग करपाची गरज आहा. आतां ते CTPन बसलेले आसता पळय आमचे हे प्लॅनर स्पेशल कमिटी म्हणून आहा तेंची, ते प्लॅनिंग करता ते एक्सपर्ट कमिटी म्हणून. एक्सपर्ट कमिटी आहा पळय ती फकत ड्रॉइंग करपाची कमिटी आहा तो एकलो. तो परेश गायटोंडे म्हणटा पळय तो ड्रॉइंग करता फकत आनी तोच हाडटा क्लायंट थंयसर आनी तोच डिस्ट्रॅक्शन करता. म्हजें नांव अल्वितो डिसिल्वा आनी हांव बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो चेअरमॅन ह्या विलेजीचो. खूब खंत भोगता की आमी इतली चळवळ केली आमचो हो गांव राखपा खातीर, तरी आसतना कन्वर्जनां जायत आसा. आमी रिक्वेस्ट केले आनी बरे भाशेन आमी सरकाराक सांगलें करिनाका, हो गांव आमचो सारको सेन्सिटीव आसा, इको सेन्सिटीव झोन आमचे कडेन चड आसा. एके वाटेन म्हापसा रिवर आसा आनी फाटले वाटेन दोंगर आसा, तेच्या मदेगात ह्यो धाकलोसो वशीरसो आमचो गांव आसा आनी दर्या तर पोल्यूट जालो आनी दोंगर तर काबार केले जाल्यार तेच्या बरोबर आमी काबार जातले. आनी ही आमची कन्सर्न आसा की सरकारान ह्या लोकां खातीर बरें कितें तें करचें. I am Gamlin Fernandez. I was a member of the Panchayat for last 2 terms and I have seen how Pomurpa was 15 years back and what it is today. Today the Delhi walas, the outsiders have come and they are buying land left, right and center. They are not bothered to see whether the land is a private orchard, whether it's a no development zone, whatever it is. Now we have got in my ward around, there are 2 pieces of land which have been bought recently. One piece is exactly on the main road, one is right up to my house. Both have been bought by outsiders. They are hills, they are private forests, they are orchards. Now we will not allow any person to come into our area and start cutting the hills because we want the land to be kept as it is. We want to preserve our land, our water, our tables. Tomorrow these outsiders will come, they will dig bore-wells without permission, they do everything without permission. आमी आतां 2100 गांवान आहा. हे 2100 गांवान आतां तुमकां खबर आसतलें की 1 वर्स जालें आतां ऑलरेडी. एक तरुण तेलानी मॅटर आसलो हांगा 292 सर्वे नंबर साल्वादोर दुमुंडू पार्ट एरियेक पडटालो तो. ते हितून हे डोंगर जे आसले पळय तेंच्यांनी इलिगली आनी फ्रॉड केल्ले बाय TCP डिपार्टमेंट आनी जो तरुण तेलानी हो फॅशन डिझायनर म्हणटा पळय हाणेन फ्रॉड केल्लो आनी परमिशन ऑब्टेन केल्ले. आतां हे ऑलमोस्ट 1 year जालें, 1 वर्स जालें. बट आमकां आयज ते मॅटर हायकोर्टान जेन्ना आसले पळय मॅटर हायकोर्टानसून आमी ऑलरेडी हे जालें डिस्पोजल मॅटर जाले आनी आमी जिखले एक्चुअली. ते ओली थिंग आमी स्टेटा कडसून रिप्लाय मागला. 3 मॅटर्स जाले आतां मागले स्टेटा कडसून रिप्लाय. स्टेट म्हणजे TCP डिपार्टमेंट, तेणें अजून पर्यंत रिप्लाय दिवना. तेणें आतां तेका आफ्टर 1 year नोटीस काडली की शोकोस नोटीस काडला का वाय परमिशन्स वील नॉट बी रिवोक्ड काय म्हणून. बट अजूनय आमकां असं काय कळना कितें जालां पळय तेंचें तें. My name is Lenny and I'm from this village for the last 35 years. I have enjoyed this place from the time I was staying over here, and what I've seen now is that we have been blessed with mountains,
the water bodies, greenery. This is not there anywhere else. So what I want to say is, do not play with the people of Pumurpha. We are not going to allow you to rape Pumurpha. This is our village. This is our constituency. We will fight for our land.